श्री स्वामी समर्थ श्री स्वामी समर्थ मठ शिवोले यांच्यातर्फे आज गणेश घेवपाचे मुख्य कारण की स्वामी समर्थाचो मठ हा भक्त जे येतात आणि भक्त हे संबंध गोयच्या कानकोपऱ्यांतून भक्त येतात आणि भक्तांचो असो एक डिमांड असो प्रत्येक भक्त म्हणटा की आमकां अक्कलकोट वचपाचे खूब डिफिकल्टी जाता आणि त्या संदर्भात आम्ही आज हो प्रेस आपोवपाचे मुख्य तुमच्या माध्यमांतसून पत्रकार बंधूच्या माध्यमांतसून आम्ही गव्हर्मेंटाक तशेंच कदंबा ट्रान्सपोर्टाचे चेअरमॅन जे आसा बाई उल्हास पेयकर ताका एक सांगपाक सोदता की तांकां आमी निवेदन आमी पत्रकूय तांकां दिवपाचें आसा की कदंबाच्यो एक नव्यो बसी येयल्ल्यो आसा आनी त्या बसीन पयलीं कशें आसलें की पणजेसून सोलापूर पर्यंत बस वयता कदंबाची. सो आमचो एक सगळ्या मेंबर्स आणि भक्तांचो एक डिमांड आसलो की ती बस सोलापूर जितली वयता तितली फुडें 35 ते 40 किलोमीटर अक्कलकोट आसा आणि ही बस तिथपर्यंत गेली जाल्यार भक्तांची एक मोठी सोय जातली आणि भक्त एक समाधानी जातले. कारण हांगरसून जायते भक्त आमकां विचारतात तुमची मठातर्फे गाडी वयतली जावं जायत्या भक्तांचो एक ह्या साठी अक्कलकोट वचपाचो म्हणून पेयकर सराक एक म्हाजे विनंती आसा की जे नवे बशी येयल्ली आसा आनी हितून पयलीं पळोवंक जाल्यार पयलीं अक्कलकोट बस वयताली कित्याक लागून बंद जाल्या ते हांव न्हू पण 30-35 किलोमिटर हें लागीं आसा थंयसून सोलापूरसून. सो एक कदंबा जर थंयसून जर सोलापूरसून जर अक्कलकोट वयता जाल्यार खूब हांव म्हणटा तेंचें खूब तेंच्यांनी तेंच्या हांव धन्यवाद मानता. तेंच्यांनी खरेंच हें आमी जे प्रेस घेतलेलें आसा हेचेर विचार करून जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी अक्कलकोटाचो विचार करता आनी अक्कलकोट ही बस पयलीं वयताली कित्याक लागून बंद जाल्या ती तेंच्यांनी चवकशी करची चेअरमॅन सरान आनी कदंबा ही परत तेंच्यांनी चालू करची. आनी कशें आसा हांगरसून प्रायवेट बसी वयता त्यो नियरली वर्सान एकदां आमचे कसलोय उत्सव आसता तेन्ना वर्सान एकदां जाता आनी हांगा जर जालें जाल्यार ऑल्टरनेट बस म्हणजे विकानसून एक म्हाका दिसता ऑल्टरनेट बस वयता आतां डेली रुटीन. सो तितूनसून जर ते वाया पणजेसून म्हापसा आनी म्हापशेसून शिवोले स्वामी समर्थ मठा कडेन फक्त रावूंक शकता जे फक्त अक्कलकोट वचपाचे आसा शिवोलसून पेडण्यासून वाया परतून ते अक्कलकोट रुटीन आसा तो तेंच्यांनी करूं येता. म्हणून एक सरकारा कडेन आनी खास करून आमी सीएमाकूय ज्यावेळी पत्रक दितले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे आसात तांकांय पत्रक दितले आनी तितून आमचो सगळ्यांचो डिमांड आसा आमच्या भक्तांचो आनी आमचे मेंबर्स जे आसा खास आज आमी बसलेले आसा हेच सांगपाक लागून की आमचो जो डिमांड आसा तो सरकारान आनी आमचे भाई तुयेकर हे आमचे लागीं पारशा गांवांत तुये म्हणून आसा पळय त्या तुया गांवांचोच आसा आनी लागींचो आसा आनी भाईन आमचे जे आमचे डिमांड जे आसा अक्कलकोट वचपाक लागून तेंच्यांनी तो डिमांड तेंच्यांनी आमचो मनान आमचे उलाप जाल्ले ते म्हणाले आम्हाला काही हरकत नाही जर तुमच्या गव्हर्नमेंटाने म्हणजे ते दिली पण आम्हाला काही हरकत नाही म्हणून तेंचे आमचे ऑलरेडी उलाप जाल्ले. फक्त आता ह्या सरकारान आनी आमचे चेअरमॅन भाई हेचेर लक्ष घाली जाल्यार म्हाका दिसता फास्ट जावंक शकता आनी अक्कलकोट अशें जाला आतां क्षेत्र जायत्या भक्तांचो डिमांड आसा आनी खूब भक्त अक्कलकोट वचपाचे आनी दिसान दीस प्रसिद्धी स्वामीची खूब जाल्ली आसा आनी भक्तय तेवढो तितलो शिवोले मठान जसो भक्त वाडलेलो आसा तसो अक्कलकोट सुद्दां आमी त्या दिसा आमच्या महिलांचो एक ग्रूप घेवन गेल्लो महिला भजनी मंडळ ते दिसा अशी भरपूर गर्दी म्हणजे अशें आसा प्रसिद्धी अक्कलकोटची. त्याच संदर्भान आमकां सरकारा कडेन आनी चेअरमॅन भाई कडेन तेंच्यांनी आमकां आमचो जो डिमांड आसा तो पुरेपूर तेंच्यांनी करचो. बसी संदर्भान आमी हांगा देणगी कुपन भरलेल्यो ते हितून थोड्योश्यो थोडे बाकीचे 40 जाणांक लॉटरी लागले आसा आनी आमी सांगूं शकता की 12 तारखेर जे 9 तारखेर आमची लॉटरी हे जाल्ली सो एक म्हयनो आमकां रावचें पडटा आमी एज पर टिचर मेन्शन केल्लो. सो 9 तारीख ते म्हयनो जाता आनी 9 तारीख जाल्या नंतर थर्सडे जो आसा बेस्तार आसा तो 12 तारखेर आसा. ते दिसा आमी 12 तारखेर
सगळ्यांक आमी जे कोणाक बक्षिसां लागलेली आसा तांकां 12 दितली. आनी तिसरी आसा परतून थंयसून सुट्टा त्या तितून रुटीन तेंच्यांनी एक्स्ट्रा वचून 40-45 किलोमिटर जे अक्कलकोट आसा तितले पर्यंत वचून परतून तेंच्यांनी तो 1 तास कितें लागता तो तेंच्यांनी एडजस्टमेंट करचो.